मनशांच्या तारुणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगल्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगल्या गरजां खातीर आमेन. मिसाची भेट सुरू करतना सुरवातीक गायन गावया. ये 16 पेज 8 ये 16. Jerusalem shar deva gustuche takatami tui meluk waspache Paular Paul marun wadut suluya deva doshun kil Jerusalem kya Paular Paul marun wadut suluya deva doshun kil बाबाचे अनबुदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसून बगाच्या बाबा भयणीनो आज पवित्र सभा बागेऊन जुवांव बावदिसाच्या जल्माची परब समोरता. बागेऊन जुवांव बावदिसाचो जुल्म म्हळ्यार एखेरीत भाशेन आमकां संदेश जो देव आपणाक जाय ते भाशेन आपणाची मांडावळी वरमणे ह्या संवसारांत आमकां जल्माक हाडटा. जसो जुवांव बावदिसाचो जल्म एक विचित्र तरेन जल्मलो ते भाशेन आमी जण एकली देवाची मांडावळी परमणे ह्या संवसारांत जल्मल्या. जुवांव बावदिसाक एक कार्य दिलें ते भाशेन म्हाका आनी तुकाय एक कार्य देवान दिला. तर आज ताची बोरबी सोमयार आमचें कार्य ओळखून घेवंक आमी देवा मुखार आमचें कार्य बरे भाशेन पाडूंक आमकां जुवांव बावदिसाची मोजत ह्या पवित्र मिसान फावो कर म्हूण आमी मागुया. आनी मिसाचे बेडीन वांटो घेता आसतना सबार बावडी आमचो जल्मूच कित्याक जालो तो आमी नकळोच ना. जबा भाशेन आमी म्हणलां हांव जल्मकूच नासलो जाल्यार अदीक बरें जातें. हे भाशेन घडीक जायती बावडी आमच्या जल्मा बाबतीन आमी उदगाल्ल्या. असले आनी साबार चुकीचें बोगसोडें मागून आमी बरोबर म्हणुया. हांव पाकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून थळान विचारून वायट दारून बरें दिसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमचो अपराध ओमचो बोड अपराध हे बासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवतांक भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krista
महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोडपदीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शेळे तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया आयचे मीस वेडिता बोबार्ड सायबिणीच्या मानाक मिशेल अल्मेडा आज आपलो वाडदीस समोरता जुवांव कायतानो रेबेलो Chea Vanessa Dias, Joseph Furtado, Joyson Oliveira, John Francis Montero. देवान तांकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक बरी भलायकी तांकां फावो करूंक आमी तांचे पासत मागुया. देवा आमचे बापा स्नान दातार जुवांव तुवें बासेलोल्या सडवंडाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर बागेवन जुवांवाक तुवें उपजयलोय. आमचे आदले पातकी चिणीक पाठ करूं आमच्या सोडवंडाराक जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूं आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश जळोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सोमयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणान चियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुव्यानो मोजें आयकून घेयात पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मोचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोले बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें तूं म्हजो चाकर तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालों हांव निर्फोली वावुरलों बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें होक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातान आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्रायल पोजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा तुवें सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी. तुवें म्हाका रोस लाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सगलीं म्हणुया तुवें म्हाका रोस लाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोडण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. म्हणुया तुवें म्हाका रोस लाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सांद्यांनी सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय.
म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोय म्हणल्यार एक अजाप, सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं. ताचे खातीर तुका दिनवासता. म्हणुया, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयचे गोपान म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका पोरनीपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. म्हणुया, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून म्हणलें, तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी तांचे विशीं गवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो खोश्यो तो करतलो. आपले भासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणार उपजयलो. जुवान आख्खे इस्रायलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवचे वेळार जुवान म्हणलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वादयो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या भावा भयणीनो, आब्रामाचे कुळयाच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेताल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतोरें. सगलीं उबी रावया. तुका बालका म्हज्या भोव वर्त्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. एलिझाबेथ पोरसूद जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी सोयरीं दायरीं तिका परबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बाळकाची सनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रान त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुर्ब करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगल्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली. जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुडकांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हडे, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. आनी बालूक वाडटा वाडटा
बुदीन ओकोण जायत गेलो. इस्रायलाक सोबे माजार दिश्टी पडोवीर तो ओरण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितेशा बाबा भयणीनो, एक कंपनीन जायते टिचरीक हायर केल्ली. इस्कॉलान ती शिकयनासली, पूण वेगळेच तरेची तांची शिकवण. हॉस्पिटलान भुरगीं जीं कोश्टवतात, हॉस्पिटलान जायतो ती भुरगीं रावतात, तांकां शिकोवंक ह्यो टिचरी वेताल्यो. अशीच एक टिचर एका भुरग्याक शिकोवन गेली. ह्या भुरग्याक एक्सिडंट जालो. हो भुरगो जिविता मदें आनी मरणा मदें एके भाशेन कोश्टवतालो. कसल्याच मेडिसिनाक तो रिस्पॉन्ड करिनासलो. जेन्ना ही टिचर त्या भुरग्याच्या हॉस्पिटलान रुमान गेली, ताच्या आदीं हे टिचरीन ताचे क्लास टिचरी लागीं विचारलें कितें शिकोवंक. आनी हे क्लास टिचरीन तिका सांगलें, तूं नाउन्स प्रोनाउन्स शिकय. जेन्ना ही टिचर ह्या रुमान पावली, ता भुरग्याची दोशा पळयोवपाची नासली, पूण आपणाक दिल्लो वावर आपणें करूंक जाय. हे टिचरीन आपल्या मनांत म्हणलें आनी ती भुरग्याची परिस्थिती पळयनासतना ती प्रोनाउन नाउन हें सगळें शिकोवंक लागली. पूण ही टिचर हॅपी नासली. जे आज हांवें शिकयलां ते भुरग्याक समजलां काय, हो भुरगो मोतीन घेतलो काय, तिका दुबाव आसलो. ती शिकून घरा पावतली. दुसऱ्या दिसा जेन्ना ती आयली तेन्ना मोगाळ बाबनो एक नर्सीन तिका म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें. आनी ती भियेली. आपणे ह्या भुरग्या कडेन त्रास केले, हे भुरग्या कडेन आनी कितें म्हणलें आनी ती भियोन म्हणूंक लागली, सॉरी, काल हांवें भुरग्याक फोर्सान शिकयलो. पूण हे नर्स म्हणूंक लागली, तुवें फोर्सान शिकोवंक ना, पूण तुवें कितें तरी वेगळेच तरेचें केलां. तूं काल रुमांतली भायर गेली तेन्ना ते घडयेर जावन हो भुरगो पॉजिटीव रिस्पॉन्स आमकां दाखयता. ह्या भुरग्यान जीव सोडलेलो, पूण ह्या भुरग्याक तुवें कितें तरी जादू कसो केला आनी हो भुरगो होप धरून जिविताक वेंग मारूंक सोदता. मोगाळ बाबनो, आयची परब एक बरवशाची परब, एक होप. ह्या भुरग्याक मोगाळ बाबनो हे टिचरीन नावन प्रोनावन मरणाचे तोडीर शिकोवप सारकें न्हय आसलें, पूण घडयेक हे भुरग्याच्या मनान पॉजिटिविटी गेली आनी घडयेक हो भुरगो म्हणूंक लागलो आपल्या मनांत की म्हाका टिचर नाउन्स प्रोनाउन्स शिकयता, म्हाका जिवंक ती एके भाशेन म्हाका बळ दिता. बागेवन सुवांव बावदिस्ताचो जोल म्हळ्यार एक बरवसो. 400 वर्सां प्रवादी नासले. मालाकियस हो लास्ट प्रवादी. त्या उपरांत एकूय प्रवादी नासलो. इस्रायल पोरचे मदें प्रवादी नासलो. आनी ह्या काळार इस्रायल पोरचेक कोण तरी वाट दाखोवपाचो जावंक जाय आसलो. कोण तरी एक बरवसो दितलो, ती पळयतालीं. आनी हेच पासत मोगाळ बाबनो, जेन्ना जुआंव बावदिस्ताक एक देवान संदेश दिल्लो वाट तयार करूंक, होच संदेश घेवन तो अरण्यांत जॉर्दान नदीन तो थंयसर बावतिजम दितालो. आपलो जोल्म जुआंव बावदिस्ताचो जोल्मूच म्हळ्यार एक बरवसो. जंय होप नासलो थंय बरवसो किल्लो नायलो. इलिझाबेथ जाकारियस जाणटी पिरायेक पावलोली. सैमाच्या कायद्या प्रमाणे तांच्यांनी भुरग्याक जल्माक हाडूंक जायनासलें, पूण तरी पूण मोगाळ बाबनो देवान जायनासलें थंयसर बरवस्ती दिलो आनी जिवीत किल्लो नाडली. हे भाशेन जुआंव बावदिस्ताचो जोल्म. आनी हे भाशेन मोगाळ बाबनो जुआंव बावदिस्ताचें आख्खें जिवीतच म्हळ्यार बरवशाचें. जें कार्य ताणें केलें, एक बरवशाचें कार्य करून ताणें आपली पोरजेक जी वाट तयार करपाचो वावर ताका दिलो, तो बरवसो दिवन मोगाळ बाबनो ताणें ही वाट तयार केली. मोगाळ बाबनो, आज दुबाव वेरेन जुआंव बावदिस्ताचो जोल्म शेकडे आदीं तो जल्मलो. आज आमी ताका ही मान दिता, ही परब आमी समरपता. पूण म्हजो आनी तुजो जोल्म आमच्या जल्माचेर किरीत भाशेन मोगाळ बाबनो देवान एक बरवसो आमच्या जिवितान घातला. म्हजो आनी तुजो जोल्म म्हणल्यार एक विचित्र तरेन घडयेक आमी जल्मल्या. घडयेक जायते बावडी आंगवणीचो भुरगो, जायते बावडी एबॉर्शन करपाचो
चुकलोलो भुरगो जायते फावटी मरणाची तोडीक पावलेलो भुरगीं हे भाशेन आमकां देवान वेगळेच तरेन ह्या संवसारांत धाडलात कितें करूंक एक संदेश जो देवान म्हाका आनी तुका दिला तो परगटूंक जोआंव बावदिस्ताक जो संदेश दिलो ताणें आपलो संदेश परगटलो म्हाका आनी तुका एक मॅसेज आसा आमकां जोण एकल्याक मोगाळ बाबनो एक संदेश आसा जो आमी परगटूंक जाय आनी हो संदेश परगटूंक मोगाळ बाबनो हो संदेश पयले सुवातेर जाणा जावन आमी भोव गरजेची म्हणून मोगाळ बाबनो म्हजो आनी तुजो जल्म एक चालतो जल्म न्हय ह्या संवसारांत जनावरांक जल्माक हाडटात ते भाशेन म्हजे आनी तुजे आवयन जल्माक आमकां हाडूंक नात पूण आमकां जल्माक हाडल्यान एक पर्पज एक कायदो जंय देवाचोय हात म्हज्या जल्मांत आसा तर मोगाळ बाबनो जायते फावटी जॉबा भाशेन आमी म्हणटा जेन्ना आमच्या जिवितांत खोश येतात वादोळां उपरासता तेन्ना आमी म्हणटा कित्याक म्हूण म्हाका जल्माक हाडलो कित्याक म्हूण ह्या संवसारांत आयलोलो जोब म्हणटा हांव जल्मुकूच नासलो जाल्यार ती घोडी आवयच्या कुसम्यांत हांव येवंकूच नासलो जाल्यार काय बरें जातें मोगाळ बाबनो हे भाशेन आमी जायते फावटी आमचे जिविताक आमी अपमान करता आज आमकां कितें भाशेन देव उलो करता हो जल्म म्हजो आनी तुजो एक कितें जल्म जो आमी मानून घेवंक जाय जो जल्मान म्हाका आनी तुका हाडला तें कार्य हांवें स्विकारूंक जाय आनी हें कार्य हांवें परगट करूंक जाय तर आज जोआंव बावदिस्ताची मजत मागून म्हजो जल्म खांटाळो जल्म न्हय म्हजो जल्म देवाची मांडावळी परमणे हें मानून घेवंक आनी म्हज्या जल्माची संदेश जो देवान दिला तो जिवंक हे पवित्र मिसान हे परबी समयार आमकां कृपा आनी बोड फावो कर म्हूण आमी मागुया सगळीं उबी रावया आनी आमचो बाबार त्याच देवाचेर उच्चारून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया सत मानता देवाक सोद परबेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनारार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समया तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोर्मीक समावलो आंकवार बलिदान जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलोन ताका निकेटिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोद परबेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंय थान जिव्यान मेल्याची मसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें बक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन बसुया दानंतोयरीचे वेळार गायन गावया C2 पेज 28 म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवाक बांदाद असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले आपल्या मनांत आनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र सभेच्या नांवान
देवा आमच्या बाबा स्नान दातारा बागेवन सुवावान संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जुल्म संतोशान समोरुंक त्याच निश्कोडूंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलोप मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसून आमची गाडसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा सोर्ब काळी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपली मांयच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातार जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर मनशां बरोस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवंडाराक जल्मोचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तोडलो. संवसाराचे पाप कटोल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गीचे जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मोन्नांत लागूंक उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. Sorves por tu surgani sonsa bolat luja boy baba un sorgi tu sorgi soy sorves por achinave बाबा गरज पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच मुलींच्या वरदादोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso gol por gotoya Sumia Jesu ami vondokata Ani ekachitle pieta Title paute tu voi mavanesu
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडांत रगत शेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेळ्ळ्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसाच्या बलिदानांत काळजा मोलांची वांटो घेतल्याची आज बोबार सेबिणीच्या मनाक भेटयतल्या मिशेल आल्मेडा, तेच बरोबर आज आपलो जल्माचो दीस समरपतल्या जुआंव कायतानो रिबेलो, जया वेनेसा डायस, जोझफ फुर्तादो, जॉयसन ओलिवेरा, जॉन फ्रांसीस मोंतेरो हांची सगळ्यांची दया कर. आखवार बरी देवाची माई सांगाती तिचो बदी भाग्योन चुचे भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटोली. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या जण एकल्याच्या जल्मा पासत देवाक आमी दिनवासुया, देवाक वाखाणुया आनी जल्मान जायत्यो आडकुडी जायत्यो अडचणी जिवितांत येता ताका फुडो करूंक आमकां कृपा मागून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या म्हजें नांव पवित्र जा, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत येता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुरय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासताच्या सासता. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक म्हणाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटुया. देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शरी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा. हे शेळीच्या जेवणात आपयल्यान हे सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या काळजान घेतना गायन गावया. D46 पेज 74.
प्रार्थूया. भोववर्त्य देवा आमचे दयाळ बापा, बागेऊन सुवांव स्नान दाताराची जल्मा बरोप आमी आज संतोषान समरबली सोडवणारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाची कृपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावं आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूं निर्मी म्हूण विदोर्म काळजान आमी तुजे लागीं मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बोगाळ भावंडो उगडास कोता. आयतारा दीस आमची पावणी आसात, 2 शॉपां आसात, एक ल्हान एक व्हड. जी कोण रेंटाक हे शॉप घेवंक सोदतात आमची रायची बाबा भयणां तांणी ऑफिसान येवन नांव बरोवचें, डेपॉझीट दवरचें आनी आधार कार्ड कॉपी हाडची. तशें उगडास कोता आमच्या बांदार जायते कोवाते घातल्यात, ते मातशे सांबाळचे. दिसती पडटा तेन्ना गोरवांक धांवडावची आनी कोणूय तर आमकां कोवाते दिवंक सोदता जाल्यार आमकां कळोवचें. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उलोवका. गायन गावया U33 पेज 248. U33. Zoi ti votam so Dio,